नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण हें जालें की सकाळी फुडें म्हाका कॉल येयलो की सेंट फ्रांसीस झेवियर हिस्टॉरिकल रिसर्च सेंटरा कडेन सिमरन मेडिकल अमृत बार त्या लेनीक एक केबल पडला आनी एक मनीस खंय चलत वयतालो तो घुस्पून पडपाचो आसलो. सो हांवें ताका सांगलें बरें हांव येवन पळयतां कशें कितें तें. मागीर हांव चेडवाक ताका सांगलें हांव ड्रॉप वयतलो चेडवाक तेन्ना पळयता आनी कितें आसा तें व्हिडिओ काडटा. आनी हांव चेडवाक ड्रॉप करून येयलो तरी सुद्दां तो केबल थंयच आसलो. आनी व्हिडिओ काडलो. सब स्टँडर्ड काम चल्लां पळय ते केबल ऑपरेटराचें इंटरनेट कनेक्शन दिता. आतां काशीनाथ शेटये सर पणजेन बोवाड मारून जाले तेंचे कंप्लेटी घातली. पर्वरीत तुमी पळयलां आसतलें हर एक टॅलिफोनाचो पोल आसतो नाल्यार इलेक्ट्रिसिटीचो पोल आसा ते सामके गुळे करून करून दवरला सकयल वायरी सगळ्याक आसा पर्वरीत. मात तेचेर एक्शन कांयच जायना. सो हांव रिक्वेस्ट करता कन्सर्न पर्सनाक तेंचेर मातसो प्रेशर हाडपाची गरज आहा. आनी थोड्यांक सांगलां आतां पळया तेचेर एक्शन कितें जाता तें. आनी हांव मागीर येवन तेंचेर व्हिडिओ काडलो बाबा कोणाचो कन्सर्न पर्सनाक हो व्हिडिओ मातसो सेंड करचो. आनी तेचेर कांयच एक्शन जावंक ना. दनपार पर्यंत ती केबल थंयच आसलो. मागीर चेडवाक स्कुलांच्यान हाडटाना हाडलें हांवें तेन्ना एक बायल अक्षरशा लिटरली ते केबलाक आडकोन पडली. तो केबल कित्याचो वयल्यान सुटलेलो कापूंक नासलो. ते म्हाजे कडेन निसनासल्यान वयर बांदपाचो आसलो. तो सकयल देंवल्लो तो स्कुटरीक घुस्पून ती पडली पांयाक. ताका भरपूर इंजरीज जाले. हातीक इंजरीज जाले. हांव पावलो तेन्ना ती स्टेबल आसली. ताका सांगलें बाबा तुका एम्बुलंस नाका हाडपाक. मागीर तेन्ना ती घोवाच्या स्कुटर घोव येयलो तेजो स्कुटर थंयच आसलें. तेन्ना स्कुटरीन वयताली तेन्ना ताका बसोंक जाय. तेन्ना कळ्ळें की पांयाक कितें तरी इंजरीज भरपूर आहात. तो टिल्ट जायना आनी मोल्ड जायना असो म्हणून. मागीर तेंच्यांनी एम्बुलंस आपयलें 108. 108 डन अ फंटास्टीक जॉब. रोखडीच पावली. पर्वरी वाठारार रोखडीच पावली आनी मागीर ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें अशें आयकपाक येता CMC. व्हिडिओ काडपाचें कारण कितें बाबा केबल पडला जाल्यार लोक कोण कन्सर्न कोण ऑपरेटर आसा ताका फोन केलो. मागीर ते लोक आसले रागान तो केबल लोकांनी कापलोलो खंय. हांव येवपाच्या पयलीं कापून मारलो भायर. सो तुमकां इंटरनेट लागना जाल्यार तुमी रोखडोच फोन मारता मरे. आनी केबल पडला कोणाचो तरी जीव वयता म्हणून फोन मारना मरे तूं. तुमकां घरांत तरी इंटरनेट ना जाल्यार रोखडे ते ऑपरेटराक फोन मारता. आनी सकाळच्यान तो केबल ते पडला. एकटो घुस्पून पडपाचो आसलो. लिटरली एकटी बायल पडली जाल्यार तुमी फोन करून सांगना मरे. हें आमचें काम रे. आमकां कितें फायदो हेचो. आमी येता वयता कितें दिसता जाल्यार सोशियल मिडियाचेर घालता. तुमकां एक सादें कॉल करून ऑपरेटराक सांगपाक जायना कोण तो. सगळे कितें जाल्यार आमी व्हिडिओ काडून कितें जाल्यार आमी सांगूंक जाय आनी आमी सांगत रावतले हें आमचें काम. आतां तुमी कितें तरी सपोर्ट करूंक जाय न्हू. तुमी कितें म्हणटलें आमकां तें लागना, आमकां हें लागना, आमकां तें लागना. अरे एक अक्षरशा त्या बायलेचो पडलो तिका कितें फॅमिली आसा मरे. लज आहा तुमकां. तुमच्याच घराची कोण पडली जाल्यार तेन्नाच तुमी हे करतले आवाज. तुमच्या घरांची अक्षरशः कोण तर ते मोडून पडली जाल्यार तेन्नाच आवाज करा तुम्ही. कळ्ळें. लोकांचे तुमकां पडलेले ना. जेन्ना केबल कोणें तर कापलो म्हणून म्हाका आयकपाक येयलें तेन्ना हांव मागीर आनी 2 वरां येतालो तेन्ना ते केबल कार ते अशें आयकपाक येतात ते आसले हेचे एअरटेलाचो केबल खंय. ताका हांवें विचारलें कसलो केबल एअरटेल. तुका कोणें फोन केलो रे. कोणाक इंटरनेट लागना म्हणून फोन केलो म्हणटा पळयात. हें सारकें न्हू. हांवें व्हिडिओ काडला. एक बायल पडली हें सत्य आसा. ती पडलेली बायल तुमच्या घरांची सुद्दां आसूं शकताली. देवान तुमकां वाचयला म्हणून सांग. फुडलें कशें कितें जाल्यार तें इन्फॉर्म करा. शेअर करा व्हिडिओ. कन्सर्न पर्सन कन्सर्न डिपार्टमेंट. हांव म्हजें काम फक्त व्हिडिओ काडपाचें काम. बाकीचें शेअर करपाचें तुमचें काम. थँक्यू.